तो पण ते म्हणटा हे इलेक्शन डोंट लूक एट एज अ बीजेपी ते म्हणटा की रितेश अशें म्हणून करूया तेजी लिगसी खूबशे जाण म्हणटा की भंडारी समाज ताका सपोर्ट करता सो भंडारी समाजा खातीर करूया हे सगळ्यो गजाली जाता भंडारी समाजाच्या बद्दल एस रवी नायक हो खूब मोठो लिडर आसलो भंडारी समाजाच्या लिडरा पेक्षा हांव ताका बहुजन समाजाचो लिडर म्हणटा आय एम नॉट रिस्ट्रिक्टींग ऑर लिमिटींग हिम ओनली अप टू भंडारी समाज बहुजन समाजाच्या भितर ताचो वावर आशिल्लो सो बहुजन समाजा जेन्ना असो विचार जाता तेन्ना एक समाजाचो आमी विचार करूंक शकना दुसऱ्या समाजाचें तितकेंच योगदान आयच्या गोंयच्या राजकारणान आसा फोंडेच्याय राजकारणान आसा सो सगळ्या समाजाक म्हाका दिसता की लेवल प्लेईंग फिल्ड हें मेळपाक जाय समाजाचें राजकारण कितपत ह्या आयच्या राजकारणान करप हो एक मोठो प्रश्न कित्याक आतांचें जनरेशन हें नवे विचाराचें जनरेशन आसा खुबशें जें नवें जनरेशन आसा बिकॉज आमी म्हणटा न्ही इंडिया इज अ यंगेस्ट कंट्री म्हणजे यंग पॉप्युलेशन आमचें चड आसा बिलो 35 सो तुमकां दिसता की बिलो 35 जो आतां यूथ जो ग्रो जाता तेंचो मायंडसेट आजुनी समाजा कडेन आसा काय तेंचो मायंडसेट डेवलपमेंटा कडेन आसा तेंचो मायंड तेंचे पळोवपाचो दृश्टिकोन एम्प्लॉयमेंटा कडेन आसा सद्या समाज इज नॉट अ फॅक्टर म्हणटा तुमी नो नॉट एट ऑल समाज मेजअपूच ना म्हणटा समाज इज नॉट अ फॅक्टर आय डोंट काउंट हांव जाल्यार समाजाक समाज एक करून राजकारण करप हें म्हाका जाल्यार मान्य ना तुम्ही पळयतात GNH